बापाचे आणि पुताचे आणि पवित्र आत्म्याचे नवीन आमच्या सोम्या जेजू क्रिस्ताची कृपा देवाचो मोग आणि पवित्र आत्म्याचो एक बोट तुमची सोम्या आसूं. भावा भयणानो, हे पवित्र रितीन फावो ते बरी वाटो घेवचे खातीर आमची पातकां वळखून घेवया. हांव पातकी सोर पदवेदार देवाक आनी तुमकां बाबा भयणीनो म्हजो गुन्यांव उच्चारून सांगता. मनान चिंतून तोंडान उच्चारून वायट धरून बरें सोडून हांवें जायतीं पातकां केल्यात. हो म्हजो अपराध, हो म्हजो अपराध, हो म्हजो बोड अपराध. ह्या बसोत भाग्यवान सदांच वार मारी सगळ्यांक देवदूतांक आनी भोगतांक आनी तुमकां बाबा भयणीनो म्हजे खातीर आमच्या सर्वेस्परा देवा लागीं विनोदी करात म्हूण प्रार्थना मागता. सोर पदवेदार देव आमची काकूत करूं आनी आमची पातकां बोगसून आमकां सासणेच्या जिविताक पावूंक सोम्या काकूट कोर. क्रिस्ता काकूट कोर. सोम्या काकूट कोर. प्रार्थुया. सर्वेस्परा आमच्या बाबा, तुजी खुशी पाळून थिरायेन तुजी चाकरी करूंक आमकां कृपा दी आनी असली आमची देख घेवन पृथ्वेर आमच्या काळार तुजी भुरगीं वाडत वचूं आनी तांचें गुणेश जिवीत दिसान दीस अदीक परजळूं. आमच्या सोम्या तुज्या पुता जेजू क्रिस्ता वरवीं तो खरो देव तुजे सवे पवित्र आत्म्याच्या एकपणान जियेता आनी राजवट चलयता सासणाच्या सासणांक. लोगोंटीच्या पुस्तका वेलें वाचप. त्या दिसांनी इस्रायल पोरसा होर दोंगर सोडून एदोमाच्या प्रांतांतल्यान वचपाक भायर रस्त्या वेल्यान सुफाच्या दर्या वाटेन चलूंक लागली. वाटेर लोकांक पुरो जालें. तीं देवाचेर आनी मोइजेसाचेर हाड उलोवंक लागलीं. कित्याक म्हूण तुवें आमकां इजिप्तांतलीं भायर काडलीं? ह्या हरोण्यांत आमी मोरच्याक? हांगा उंडो ना, उदकूय ना. पोट बरो ना तसलें तूं आमकां जेवण दिताय, ताची आमकां वीट आयली. तेन्ना देवान लोकां मदें उज्याचें सोरोप धाडलें. लोकांक चाबून तांणी इस्रायेलांत जायत्या जाणांचो जीव काडलो. लोक मोइजेसाक सांगूंक आयलो, सर्वेस्पराचेर आनी तुजेर हाड उलोवन आमी पातक केलें. सर्वेस्परान आमचे सरशिलें हें सोरोप पयस करचें म्हूण तूं ताका आमचे खातीर विनोती कोर. मोइजेसान पोरचे खातीर विनोती केली आनी सर्वेस्परान असो ताका जाबाब दिलो, तूं एक उज्या सारको सोरोप कोर आनी तो एका खांब्यार उबारून दवर. कोणाक तर सोरोप चाबलो ताचेर नदर घाल्यार तो वाचतलो. म्हणटच मोइजेसान एक पितूरचो सोरोप केलो आनी एका खांब्यार उबारून दवरलो. आनी जर तर कोणाक सोरोप चाबलो तो पितूरच्या सोरपाचेर नदर घालतालो आनी वाचतालो. देवाचें उतोरें. आमचो जबाब जावं दी. सर्वेस्परा म्हजे मागणे आयकून घे. म्हणुया, सर्वेस्परा म्हजे मागणे आयकून घे. सर्वेस्परा म्हजे मागणे आयकून घे. म्हजो उलो तुज्या कानार पडना फुडें. म्हज्या आकांताच्या वेळार तुजें तोंड लिपोव नाका. म्हजे विनोनेक कान दी. हांव उलो मारतां तेन्ना बेगीन म्हाका पाव. जबाब. सर्वेस्परा म्हजे मागणे आयकून घे. राष्ट्रां सर्वेस्पराच्या नांवाची भोक्ती करतलीं आनी पृथ्वीचे सगळे राजा तुजे मोहिमेक मान भोवमान दितले. आदार नासलोल्यांचें प्रार्थन तो आयकतलो. तांचे मागण्याची बेपरवा करचो ना. जबाब. सर्वेस्परा म्हजे मागणे आयकून घे. आपल्या उंच पवित्र ठिकाणांतान सर्वेस्परान वडोव घालो. स्वर्गांत तान पृथ्वीचेर
ताणें दोयाल नदर घाली. कोयद्याचें रुदोन ताणें आयकलें आनी मोरणाचें पोरमोण पडलोल्यांक ताणें सुटका दिली. जबाब: सर्वेस्परा, म्हजें मागणें आयकून घे. उद्गाराक उबी रावया. बी देवाचें उतर आनी जेजू तो बोंपी, जाका तो मेलता तो सासणांक तोखता. सर्वेस्पोर तुमचे सोबे आसूं. जो परमणे जेजू क्रिस्ताचे शुभ वर्तमान. जेजून फारिसांवाक म्हणलें, हांव चल्लों आनी तुमी म्हाका सोडटल्यात आनी तुमच्या पातकांत तुमी मरतल्यात. हांव वेता थंय तुमच्यान येवंक जायना. जुदेवानी म्हणलें, हांव वेता थंय तुमच्यान येवंक जायना अशें तो सांगता म्हणटच तो आपलो जीव दितलो म्हूण तो सांगूंक सोदता काय? ताणें ताका म्हणलें, तुमी सोपयले, हांव वयलो. तुमी ह्या संवसारांतले, हांव संवसारांतलो न्हय. तुमी तुमच्या पातकांनी मरतल्यात म्हूण हांवें तुमकां सांगलां. कित्याक आसा तो हांवूच म्हूण तुमी सोत मानिना जाशात जाल्यार तुमच्या पातकांनी तुमी मरतल्यात. ताणीं ताका म्हणलें, तूं कोण तर? जेजून ताका जबाब दिलो, पयलींच जावन हांवें तुमकां सांगलां तोच. तुमचे विशीं सांगचें आनी निवाडचें जायतें आसा, पूण म्हाका पाठयला तो सत्य कोण, आनी जें हांवें ताचे कडसून आयकलां तेंच हांव संवसाराक सांगता. तो बापाची खबर सांगता म्हूण ते समजूंक नात. ते पासत जेजून म्हणलें, तुमी मनशाच्या पुताक उबारतल्यात तेन्ना तुमकां कळोन येतलें की आसा तो हांवूच आनी म्हजेच उस्तोंगी हांव कांय करिना, पूण जशें बापान म्हाका शिकयलां तशें हांव उलयतां. आनी जाणें म्हाका पाठयला तो म्हजे सोबे आसा. ताणें म्हाका एकलो साडूंक ना, कित्याक ताका मानता तेंच हांव सद्दां करतां. तो अशें उलयलो तेन्ना जायत्यांनी ताचेर विस्वास दवरलो. जेजू क्रिस्ताचे शुभ वर्तमान. म्हज्या मोगाळ भावा भयणांनो, आयच्या दोनूय वाचपांनी आमकां जेजूच्या क्रुसाची खबर मेळटा. पयलें वाचप, इस्रायल परजा देवाचेर गुणगुणताली, कित्याक म्हणून तुवें आमकां मरूंक हांगा हाडली. आनी तेन्ना देव मोइसेसाक सांगता, एक खुरीस उबार आनी ताचेर एक पितूळचो सोरोप घाल, आनी जो कोण मनीस ताचेर नदर मारतलो तो वाचतलो. भावा भयणांनो, जेन्ना मोइसेसान हो सोरोप उबारलो तेन्ना इस्रायल परजेक दोन वस्तू त्या खुर्साचेर दिश्टी पडल्यो. पयली वस्त म्हळ्यार तांकां तांचें चित्र दिश्टी पडलें. खुर्सार हो सोरोप आसलो तो तांचें चित्र न्ही. कोण भाशेन ती देवाचेर गुणगुणटाली, देवाचेर तक्रार करताली, हें तांचें चित्र. ते वयर खुर्सार आसलेलें. आनी दुसरें चित्र तांकां दिश्टी पडलें तें म्हणल्यार देवाची काकलूत ह्या खुर्सार जावन तांचेर पडटाली ती. कित्याक जो मनीस ह्या खुर्साक पळयतालो, वयर उबारलेल्या सोरपाचेर नदर मारतालो, तो मनीस साल्वार जातालो. म्हणटच देवाची काकलूत तांकां ती वयर दिश्टी पडटाली. भावा भयणांनो, जेन्ना आमी जेजूच्या खुर्साचेर पळयता, नदर मारता, तेन्नाय तशेंच जाता. जेन्ना आमी जेजूच्या खुर्साचेर नदर मारता
तेन्ना आमी आमकांच पळयता पयलीं सगळे आनी जेजूची मोगळ नदर आमचेर पडटा ती आमी पळयता. आमी जेन्ना जेजूच्या क्रुसाचेर नदर मारता तेन्ना आमी आमकां पळयता आमी असले मनशां जांकां कापस्तले आसा, दुसऱ्यांक घायल करूंक, दुसऱ्याक दुखोवंक, दुसऱ्याचें वायट करूंक कापस्तले आसा, तसली मनशां आमकां वयर दिश्टी पडटात. आमी जेजूच्या क्रुसाचेर नदर मारता जेन्ना पिलाता भाशेन आमचे जबाबदारींतल्या हात धुवन म्हाका मेकळी जातात, तसली मनशां आमकां क्रुसाचेर दिश्टी पडटात. जेजूच्या क्रुसाचेर आमी नदर मारता तेन्ना त्या सोल्दादा सारके आमकां मनीस दिश्टी पडटात, जे लोकांक दुखयताले, मारताले. जेजूकूय ताणें भरपूर मारलो, नाका आसतना, गुन्यांव आसतना मारताले. तसले मनीस जेजूच्या क्रुसार आमकां दिश्टी पडटात. आमी जेन्ना जेजूच्या क्रुसाचेर नदर घालता तेन्ना आमकां ही पोरसां दिश्टी पडटा, जी पोरसां जेजूक वागणटाली आनी एके घोडये हे पोरशेन जेजूक नाकारलो, ती पोरसां आमकां जेजूच्या क्रुसार दिश्टी पडटा. जेजूच्या क्रुसार आमी नदर मारता आसतना आमकां जेजूचे पाटलावदार दिश्टी पडटात. घोडये आमीच ते धांव मारतात तसले, मातशें कितें दूख आयलें आनी ते जेजूक सोडून पयस पयस धांवले. जेजूच्या क्रुसार आमी नदर मारता आसतना आमकां दिश्टी पडटा बाबा भयणानो, जेजूचे खरे इश्ट आसले ते, जेजूची आवय आसली ती हेल्पलेस, तांच्यांनी आनी कांयच करूंक जाय नासलें, पूण आपलो सांगात ती जेजूक दिताली. तेही आमकां क्रुसार दिश्टी पडटा. आनी जेजू कितें पळयता काय वयतान जेजू आमी ह्या क्रुसार पळयता आसतना त्याच बरोबर आमी पळयता देवाक. वी सी अ गॉड, देव जो मनीस जालो, आमच्या पातकां बसून जो क्रुसार मेला, जो आमकां बोगसणें दिता, जो रावता आमी आमच्या पातकांतली मेकळी जातली, तसलो देव आमकां क्रुसार दिश्टी पडटा. एक मेसियस जो खरेंच आमच्या सगळ्याच्या पातकां बसोन वयर क्रुसार मुकोवटा. हो भयणानो, आमी जेजूच्या क्रुसार नदर मारता आसतना आमचें चित्र थंयसर पळोवया. आमी कितें म्हूण आसा तितूय, आनी तेच बरोबर देवाची नदर आमचेर पडटा. ह्या क्रुसांतल्यान आमकां सोडवण मेळटा, हेवूय आमी जाणा जावया. आयज भाव भयणानो, जेन्ना आमी घरा वयता तेन्ना आमचो नियाळ क्रुसाचेर आसूं दी, जावं कपेलान बसून, इगर्जेन बसून, घरांनी क्रुसाचेर नदर मारुया. उमकळटल्या क्रुसाचेर आमी नदर मारुया. आनी हो क्रूस म्हाका कितें सांगता, हो क्रूस म्हाका खंयच्या पातकांतल्यान भायर सरूंक फरमायता, हो क्रूस म्हाका कोण भाशेन वेळें जिवीत सोडून जेजूच्या जिवितांत आपयता, देवाची काकूट कोण भाशेन हो क्रूस दाखयता, ते आमी पळोवया. होच जेजूचो क्रूस आमकां सगळ्यांक हीच कृपा दिवं म्हूण ह्या मिसा बलिदानान आमी मागूं. Oh
वर्षा बाबा भयणानो आमचे बलिदान सोड पदवीदार देवा बाबा मानता तसली जाल्यार पुरो मागात सर्वेस्परा हो फारीकपणाचो योग आमी तुका भेटयता ताचे वरवीं दोयेन आमची पातकां मागोस आनी आमच्यो सोक्त कोटीर काळजां तुज्या मोगान सांबाळून तुजेशी आमकां चलोवन ह्या मागता तुज्या पुता जेजूची नांवीं सर्वेस्पोर तुमचे सोबी आसूं आमची काळजां उबारया सर्वेस्पराक आमच्या देवाक दिन वासुया सर्वेस्परा पवित्र बाबा सोर पदवेदारांनी शासनाच्या देवा सोर कळे आनी सोर उदाय आमी तुका दिन पासून फावो हो कायदो नितीचो आनी आमच्या फायद्याचो तुज्या पुताच्या कश्ट मरना वरवीं सगळ्या संवसाराक जिवीत मेळ्ळें आनी आमची काळजां करूंक पावली तुजे महिमेची पाखंडी आपल्या कुर्साच्या उतरां व्हरते बळान जेजून संवसाराची नीत केली आनी आपली पदवी फांबयली देखून आता सगळ्या देवदूतां आनी भक्तां संगतीन आनंदान आमी तुजी स्तुती गायता पवित्र बाबाचो सर्वेस्पोर स्वर्ग आनी संवसार भरल्या तुज्या वैभवान उसळी तुका सोय सोय सर्वेस्पराचे मागीर उसळी तुका सोय सोय बाबा करोस तूं पवित्र तो सगळ्या पवित्रपणाची सोय तुझ्या पवित्र आत्म्यान धाडून ही देणी पवित्र कोर म्हणून आमी मागता जावं ती आमकां आमच्या सोन्या जेजू क्रिस्ताची कूड आनी आपलीच कुशीन कश मरोन सोसूंक वेचारी ताणें उडो घेतलो तुका दिन वासून तो मोडलो तो आपल्या शिसांक दिलो आनी म्हणली हो तुमी समेस घेयात आनी खायात ही म्हजी कूड तुमचे बसोक समोर पोवची तेच परी जेवण जातोच ताणें कावच घेतली तुका नव्यान दिन बसलो ती आपल्या शिसांक दिली आनी म्हणली तुमी समेस घेयात आनी आंतलेन पियेयात म्हज्या रक्ताची कावच नव्या आनी सासणीक कराराचे रगत पातकाचे बक्षणे मेळच्या तुमचे बसोक आनी समेस मनशा बसोक ते बारा उदरे हे म्हज्या उगडसाक करात Pavarta's a good Purgutia. Baba Jesucha, Mannacha, Ripuru, Chimunpuna, Ami, Gokipuri, Udas, Kurdam, and Wachimita Chondo, and he sorted cows to the Somorpita. To Jabukari, Unka, to Sevakurungam, Kampakiri, Amitukatin Vasta. जेजूची कूड आणि रगत केल्या मासोमेस्तान पवित्र आत्म्यावर बी एकठांय करून आम्ही नम्रतायेन मागता सर्वेस्पराके पृथ्वीचेर विस्तारलेली तुझे पवित्र सभेचो उगडास को आणि फ्रांसिस आमचे भगवंत बाबा फिलिप नेर आमचे गवणी बाबा आणि सगळे याज्ञिकी वर्ग बरोबर तिका प्रिती मोगान पाडली पुन्हा जीवनपणाचो बरमसो धरून मेल्या त्या आमच्या बाबा भयणीची काकलूत को तांकां तुजी इश्टगतीन मेल्ल्या समेस्तान तुझे परसोळीत मुखा मावळ पळोवंक पावको आमा समेस्ताची दया कोर म्हूण आमी मागता आगवार मारी देवाची माई सांगाती भाग्यवान सुजे तिचो पती भाग्यवान दोमुदुदा आनी सौर काळी तुका मानवल्यान त्या सगळे भक्त बरोबर शास्त्राच्या सुखांत आमकां वाडोली तांच्या सांगाता तुजी महिमा गावूंक आमकां फावो कोर जेजू क्रिस्ता तुज्या त्या जेजू वरवीं ते जेजू सांगता त्या जेजू थाई पवित्र आत्म्याचे एकपणान सोर पदवीदार बाबा सोर बोंदोन आनी वैभव तुका शासनाच्या शासनान
आमच्या सरभंडाराची आज्ञा मनात धरून ताणे शिकयल्लें प्रार्थन आमी दीर घेवन म्हणुया. आमच्या बापा सगळीच्या तुझे नाम तुझे राज चमकायो तुझी खुशी सगळ्या जगात तुझी संसारात आमचो दिसपडो केलास आणि आम्ही आमचे चुकलेल्या गोष्टी तुझे आमची माफ करतोस आणि आमकां ताणें पडूंक दिवं नाका पूण वायटांतली आमकां निवार. सर्वेस्परा सर वायटांतली आमकां निवार दया करून हे जिवितांत समस्ताय आमकां दी स्वर्गीचे सुखात आणि आमच्या सोडवंडरा जेजू क्रिस्ताच्या येण्यात आमी गोरबशा करिता तो आमकां तुजे उदार काकृती सोर पातकाली सदोय आणि सोर आकांतांतली वाटाय सोमे जेजू क्रिस्ता तुवें तुज्या दोन दुतांक म्हणली तुमकां शांती दवरता म्हजी शांती तुमकां दिता. आमच्या पातकाचेर न्हय पूण तुजे पवित्र सोबीच्या भावार्थाचेर दिश्ट राव आनी तुजे कुशे परमाणे तिका शांती दी आनी तूंच तिका एकवटान सांबाळ जशी येताय आनी रासभर चलयताय सासणाच्या सासणान. सोम्याची शांती सदांकाळ तुमचे सोबे आसूं. एकामेकाक मोगान शांती दियात. संसाराची पाप काडिल्ली आमची कामतोर देवाची शिडे संसाराची पाप काडिल्ली आमची कामतोर देवाची शिडे संसाराची पाप काडिल्ली आमकां शांती दी. ही देवाची शेळी संसाराचे पाप काडटा ती ह्या शेळीच्या जेवणाक आपयल्यान ती सगळी आमी सुभागी. सर्वोपदार देवा आमच्या बाबा आमच्या काळजांनी तुझ्या जिविताची आणि मोगाची तान वाडोय आणि ह्या सर्गीच्या देण्याचे जोरीशी वचूंक आमकां दिसान दीस ओदी कुर्बेन गोड. या आमी मागता जेजू क्रिस्ता आमच्या सगळ्या कुडी सर्वेस्पोर तुमची सगळे आसूं. सर्वोपदार देव बाप आणि पूत आणि पवित्र आत्मा तुमचे आपला आशीर्वाद घालूं. उचलिया क्रिस्ताचे शांती आणि मोगान तुमकां धाडटा. Number I-25. Corsa